सांता लागी संवाद अ डायलॉग विद सेंट्स। दैजी वॉल 24/7 पळयतल्या सर वीक्षकांक नमस्कार। हांव वॉल्टर नंदळीके आनी तुमी पळोवन आसात सांता लागी संवाद अ डायलॉग विथ सेंट। पटल्या साबार तेंपातावन आमी सांत या सांतिनेक तुमच्या मुखार हाण तांच्या तांणी चलोवन आयिल्ली वाट आमी प्रस्तुत करून आमकां साबार जाणांक प्रेरण जावच्या बरी आमी एक ल्हानशें प्रयत्न केला आनी हाका कारण जावन आसा मनादीक बापू रोनाल्ड सेरावो तुमकां तें कळीत आसा। आनी आज आमच्या लागीं आनी एक विशेश सांत आसा। एक विशेश कित्याक म्हणून सांगता गे म्हळ्यार ताची सेवा हांगासर आमच्या केनारांत आनी आमच्या मंगळुरांत जाल्या। सां जुजे वासाक समर्पण दिल्ली फिरगज आसा मुडी पोंतू तें आमकां गोत्त आसा। थंयसर पुनशेत आसा तशेंच आमकां कळीत आसा आमचे निवृत्त याजकांनी वस्ती करचें घर तें सां जुजे वासाकी समर्पण दिलां ताज्यास नवाकाल आसा। अशें म्हणटना तो आज आमच्या स्टुडियोंत आसा। एक गोंयकार सांत म्हणून आमी सांगता कित्याक म्हळ्यार गोंयांत ताजो जल्म जाल्लो ताजे उपरांत थोडो तेंप ताणें केनारांत या कोडियाळांत ताजी सेवा दिल्ली। येया तुमच्या सोमेस्ताच्या तर्फेन हांव सां जुजे वासाक स्वागत मागतां। सां जुजे वास कार्यक्रमाक स्वागत। तुज्या स्वागताक देव बरें करूं। तुजी आवय बापाय म्हणजे तुमी गोंयांत पाय माय म्हणटात। म्हजो पाय क्रिस्टोफर वास आनी म्हजी माय मरिया दे मिरांदा। म्हजी पांय माये देव होतानी भावडपी मनशां। म्हजो बापूय शिकपी आसलो जाल्ल्यान तो आमच्या हडल्यांत परिचीत आनी व्हडलो मनीस आसलो। तुमी कितले जाणां भुरगीं? आमी स जाणां आनी हांव तांचे पैकी तिसरो। ल्हानपणाचो कांय उडास आसा गे? म्हाका ल्हानपणाचो मागण्याचो चड मोग। राती न्हिदोंक वेच्या आदीं दिंबेर पडून मागणें करची म्हजी संवय। म्हजे फिरगजेचे इगर्जेक हांव सुदीस पडते मिसाव येतालो। कांय विगार कोणाय की कुमगार वर्ण वेता तर हांवें संतोशान ताचे संगी वेचें आसलें। देखून म्हाका थोड्यांनी भगवंत भुरगो म्हूण वलायिल्लें आसा। आज तूं भगवंत मनीस कित्याक म्हळ्यार सगळ्या संवसाराच्या क्रिस्तांव लोकांक तूं एक भगवंत जावन गेलाय। सगळें देवाचें देणें आनी निर्मोणें ताचे कृपेन मात्र भगवंतपणांनी बरेंपण साध्य। देवान म्हाका किरकोळ्याक वयर उबारला आनी म्हज्या मुखांत ताचें विचित्रां गाजयल्यान म्हणलो म्हाका संतोश। तुजें सुरविल्लें शिकप खंयसर जालें? सांको वेळे पुर्तुगेज इस्कॉलांत म्हजें सुरविल्लें शिकप सुरू जालें। शिकपांत हांव मुखार आसलो देखून म्हज्या पांय मायेन हांवें एक ह्या जाग जावंक जाय म्हणून म्हज्या मतीन गेलें। देखून सुरवेर तावनूच हांवें पुर्तुगेज आनी लातीन भास शिकोवंक सुरू केलें। उपरांत जेजुवितांच्या कॉलेजींत गोंयच्या युनिवर्सिटीचें शिकप सोंपयलें। पूण हांव दिसपोरतें तेर्स करतालो आनी थोडो वेळ पुणी मागण्यांत करसितालो। तुजें सेमिनरीचें शिकप खंयसर जालें? गोंयच्या आक्विनाच्या सांत थॉमसाच्या सेमिनरीन। हांवें थंयसर डॉमिनीक याजकाका लागीं 4 वर्सां तत्वशास्त्र आनी देवशास्त्र सोंपयलें। हें घर भगवंत रोजार मायेच्या इगर्जे लागसार आसलें। थंय एक ल्हान इगर्ज गोंयच्या हेर मजबूत आनी सोबीत इगर्जेन सरी केल्यार बोवलान म्हणयात। पूण हातूंत सांत फ्रांसीस सावेराच्यो रेलिक्यो आसल्यो। थंयसर सांत फ्रांसीस सावेरान शर्मा सांगले पुलपुत्र आनी मीस बेटेली अल्तारी आसली। देखून ही इगर्ज म्हाका चड मोगाची म्हणयात। आनी तुका ह्या जाकी दिक्षा केदा मेळ्ळी? 1670 आनी 16व्या वर्सा गोंयचो आर्चबिस्प आंतोनियो ब्रांदावान म्हाका ह्या जाकी दिक्षा दिली। म्हणजे गोंयची दियेसीस? वय, हांव गोंयचे दियेसीसीक ह्या जाग जावन दिक्षीत जाल्लो। आर्च बिस्पान म्हाका स्वर्था परगट करची जबाबदारी दिल्ली। कित्याक म्हळ्यार तवळ भोवत परगटचें काम व्हड वेगान चालू आसलें। हांवें खाली पांयांनी वाणो घालिनासतना वेचें आसलें। गोंयच्या वायसरायन म्हाका तसो कॉन्फेसार जावन नेमाक केल्लो। 5 वर्सां हांव तसो कॉन्फेसार जालो। वायसराय कुमसाराक येतलो गे? आमी सगळीं पातकी। आमकां सोमेस्ताक देवाची खाकुळतो गरज आसा। वय, तो वायसराय तरी खलतेपणान कुमसार जातालो। तूं कॅनराकी मिशनरी जावन आसुल्लो, तुज्या स्वंत कुशेन आयिल्लोय की या वडिलांनी धाडिल्लें? आमी ह्या जाकांनी आमच्या वडिलांक विदय जावंक आसा न्ही। म्हाका निजायकी श्रीलंकाक मिशनरी जावन वचोंक म्हणून आसलें। कित्याक कांय खास कारण आसा गे? वय,
श्रीलंकांत पुर्तुगेज मिशनरी वरवीं जायते कथोलीक आसले. पूण जेजून सुवार्थेन सांगले परी ते गुवळीनांतल्या शेळयां परी आसले. त्या शिवाय तवळू कथोलिकांक जायती दोगदोवणी आसली. दोगदोवणी दोगदोवणी कोण आतां आयक सोडून सांगता. श्रीलंकांत डच मिशनरी आयले आनी तांणी कथोलीक बावार्था विरोध शिकोवंक सुरू केलें. तें तुका कशें घडलें? हांव गोंयां आसता एक दीस चीना गेल्लो पुर्तुगेज मिशनरी म्हाका गोंयां भेटलो. तो मकावोक गोंयच्या आर्च बिस्पाच्या नांवें गेल्लो. पाटी येताना वादळाक शिरकलो आनी ताचें तारू श्रीलंकाच्या कोलंबो बंदराक पावलें. थंयसर कथोलिकाची परिगत पळोवन तो बेजार पावलो. कित्याक डच अधिकारिणी त्या कुद्र्यांतावन सर कथोलीक याजकांक दवंडायल्लें. एकलो मलगडो जगजीवीत प्राय वरवीं थंयच रावलो खंय आनी ताकाय ताणें 1650 आठव्या वर्सा जिवेशी मारलो खंय. म्हणून ताणें म्हाका सांगताना म्हाका श्रीलंका वचून स्वता परगट करजस म्हणून म्हाका बघलें. आतां आतां समजलें म्हाका. तितलेंच न्ही, डच अधिकारिणी कथोलिकांक ताणें तांचो बवार्थ पाळिनाशें करूंक तांकां दग दिलें. कथोलिकांच्या भुरग्यांक ताणें प्रोटेस्टंट इस्कॉलांक धाडूंक आनी वडांनी प्रोटेस्टंट इगर्जेक आयतारा येवं की फरमायलें. सुकुल्ल्यांक शिक्षा दिताले खंय. साहिबा बोगोस, हे प्रोटेस्टंटांत मुस्तो पंगड आसात अशें आमी आयकलां, पूण डच क्रिस्तांवाचो पंगड खंयचो? कॅल्विनिस्ट. तशें म्हळ्यार 16व्या शतमानांत प्रोटेस्टंट पंगड सुरू जालो आनी ते कथोलीक पोवी सभेतून विंगड जाले. ते आयकलां. मार्टीन लुथरा विशयांत आयकलां. बरें, मार्टीन लुथर जर्मन प्रोटेस्टंट लिडर तर जॉन कॅल्विन एक फ्रेंच वकील. ताणें ताचें चिंताप हेर प्रोटेस्टंट मुख्यालयां परी रुपीत केलें आनी ताच्या पाटला उदारांनी ताचें चिंताप युरोपांत लोकां मोगाळ केलें. अशें कॅल्विनिजम सुरू जालें आनी जायत्या गांवांनी विस्तारलें. डच लोकान ताचें चिंताप फाडलें. अशें डच श्रीलंकाक पावताना कॅल्विनिजमय हाडून आयलें. अशें कथोलीक बावार्थ श्रीलंका तावन हुमटून उडोवचें साधन केलें. हो हो, आतां समजलें. हे आतां म्हाका कळ्ळें की तूं श्रीलंकाक वचून आमचो बावार्थ पासारूंक प्रयत्न करचें मन तुजें. पूण तशें जालें ना. 1670 आनी 8व्या वर्सा गोंयचो आर्च बिस्प देवादीन जालो आनी नवो आर्च बिस्प नेमाक जालो ना. देखून पापा क्लेमेंट डव्यान 1655 वर्सा सुवर्त प्रसाराच्या खात्या मुखांत्र कॅनाराक बिस्प थॉमस कॅस्ट्रो नेमाक केलो. पापा साहेबा पुर्तुगेज राया मोदेन जाल्ल्या सल्ल्या प्रकार पुर्तुगेज आडाळत्या आसच्या गांवांनी बिस्प नेमाक करचो अवकाश पुर्तुगेज रायाच्या शिफारसाय काल जायजे आसलो. पूण कॅनाराची परिगत जाणा जावन पापा साहेबान खुद्द कॅनाराक बिस्प नेमाक केल्ली गजाल गोंयच्या आडळत्या समितीक बरी दिसली ना. देखून ताणें म्हाका 1680 आनी 1व्या वर्सा कॅनाराचो विगार वार जावन नेमाक केलो आनी पापा साहेबान नेमाक केल्ल्या बिस्पाक विदय जावची गरज ना म्हूण शिकोवन दिलें. तशें म्हळ्यार तूं तक्रारान पडलो. एका कुशीन म्हज्या गोंयच्या वडिलांक हांवें विदय जायचें आसलें आनी एका कुशीन पापा साहेबान नेमाक केल्ल्या बिस्पाक विदय जायनातल्यारी तें सारकें न्हय म्हूण म्हाका बघलें. ह्या गोंदळांत हांव गोंयांत हांव म्हजो भसो झुजे करवल्लो आनी थोड्या सेवकां संगी कॅनाराक वयसरलो. वाटेर जायते क्रिस्तांव भेटले. तांच्यो अत्मीक गरजो सुदारसूंचे प्रयत्न केलें. आसले थोडे पयशे दुर्बळ्यांक वांटले. थोड्यांनी आमकां आदारय दिलो म्हणया. शेवटी पांय वाटेनच हांव मंगळूर पावलो. तक्षण हांव बिस्प कॅस्ट्रो लागीं गेलो. तो मिलारान जियेतलो. हांव ताचे लागीं गेलो आनी खालतेपणी दिंबेर पडून ताका नमन केलो. बिस्प म्हज्या खालतेपणाक हसवलो आनी पापा साहेबान ताका नेमाक केल्लें पत्र दाखोवन सांगाता वावर करूंक उलो दिलो. तशेंच हे दिशेन गरज पडची पुरवणगी म्हाका ताणें दिली. ही गजाल गोंयांत गोत्त आसली गे. हे विशीं हांवेंच खुद्द गोंयांत पत्र बरयलें आनी कॅनारांत क्रिस्तांवांची परिगत तांकां विवरसली. तुज्या पत्राक गोंयची प्रतिक्रिया कशी आसली? म्हजें पत्र गोंयां पावतना पुर्तुगेजा दोन मानवेल दे सोजा दे मिनेजस नांवाचो नवो आर्च बिस्प नेमाक जाल्लो. मात्र हांवें बिस्प कॅस्ट्रोक विदेय पण बसायल्लें म्हजें पत्र वाचून
तो आनी हेर गोयचे अडळतेगारू संभाळ जाले. म्हाका तक्षण पाटीन गोंयां येवंक ताणें आदेश दिवन आलोचन करतना मैसूर तावन एक जजवीत मिशनरी याजक गोंयां येवन पावलो आनी म्हज्या वावरा विशांत गोंयां वर्दी दिवंक लागलो. हें आयकून आर्च बिस्प थंड जालो आनी म्हाका कॅनरांत मुंदरूंक आदेश आयलो. तशेंच हांवें बिस्पाक विदेशांची गरज ना म्हूण तांणी परत म्हाका सत्राय दिली. आनी तूं कात्रीन शिरकलोय वय बिस्प कॅस्ट्रो बरो मनीस, ताणें म्हाका मंगळुरांत रावंक वत्ताय केली. अशें हांव मंगळुरांत रावलो. जर हांव बिस्पाक अविदय जाल्लो तर गोंया आडळतेगारांक संतोश जातो, पूण हे वरवीं मंगळुरांत लोकांक पाड देख दिल्ले बरी जाती देखून हांवें सोसणीक जायचें पडलें. 3 वर्सां पशार जालें, तितल्यार बिस्प कॅस्ट्रो देवाधीन जालो. थोड्या दिसांनी आर्च बिस्प मानवेली देवाधीन जालो. अशें थोड्या तेंपाक परिगत नितळ जाली, पूण श्रीलंका वेची म्हजी आशा म्हाका मस्त दसताली. मंगळुरांत तुज्या मिशनरी वावरा विशांत तुका कांय तरी उडास आसा? म्हज्या दिसपोडत्या मागण्या मिसा आनी दोतोर निशिकोवच्या वावरा बराबर हांवें कळनासतना बावार्थ परगटलो आनी शेळिल्ल्या क्रिस्तांवांक जिवाळ करूंक प्रयत्न केले. अशें म्हज्या 3 वर्सांच्या आवदेंत व्हड उर्बेन हांवें वावर केलो. बोळार रुजाई गरज दुरुस्ती केली आनी हेर जाग्यांनी भोवाडत्यांक जिवाळ केलें. होन्नावर, बसरूर, कुंदापूर आनी गंगोळ्ळी ल्हान ल्हानश्यो ई गरजो बांदल्यो. जायते कडेन इरमुद्यो म्हळ्यार भोवाडत समुदाय रुपीत केले आनी फेस्तांकन भोवाडत जिवाळ दवरूंक सादन केलें. अशें खंयसर ई गरजो नातुल्ल्यो थंयसर इरमुद्यो भोवाडताचीं केंद्रां जालीं. हांव पानीर रावतना जाल्लें एक गणीत आयक. म्हज्या वावुरा वरवीं थोड्यांक अडखळ जाली, देखून ताणें म्हाका जिवेशी मारूंक आलोचन केली. एक रातीं ते म्हजे लागीं आयले आनी एक मरणाच्या तणेर आसलेल्या पिडेस्ताक निमाण सक्रामेंत दिवंक आसा म्हूण अशी विनंती केली. हांव तक्षण भायर सरलो, पूण ताणें म्हाका पिडेस्तागेर व्हरच्या बदलाक मुडीपूच्या एका उबार पर्वताक व्हेलो आनी थंयसर म्हाका जिवेशी मारचें प्रयत्न तांणी केलें. दुसरी वाट नासतना हांवें त्या पर्वतार दिंबेर पडलो आनी मागणें केलें. उपरांत म्हजें हातीं आसलें बेत धनीर घट्ट धरलें. तितल्यार भोंवती उजवाड फांकलो, धरणी तावन उदकाच्यो झरी फुटल्यो. हें पळोवन म्हजें दुस्मान पडलें आनी उपरांत हांव समाधानान फाटीं आयलो. देव ताच्या माडयारांक वायटांतलें निवारता आनी तांचे बगलेन रावता म्हणलें त्या दीस म्हाका स्वस्थ जालें. आनी तूं मंगळूरचे मिसांव जाल्ल्या कुडले श्रीलंकाक फाटी भायर सरलोय? ना, हांव फाटीं गोंयां गेलो. हांवें बिस्प थॉमास कॅस्ट्रोक विदय जाल्लें आनी कॅनारांत गोंयचो अधिकार थीर करूंक नातलें तांकां सोसूंक जालें ना. देखून म्हाका गोंयांत तांणी कसलेंच नेमकपणें दिलें ना. तशें म्हळ्यार तुका तुजी शिक्षा दिली? तशेंच म्हूण चिंतेत. देखून हे वेळी हांवें म्हजो वेळ मागण्यांत करसिलो आनी श्रीलंकाक वेचें सोंपण पळयलें. हेच वेळी दोग पुर्तुगेज धर्मीक येजाक बाप इमानुएल आनी बाप जॉर्ज गोंयां पावल्ले. पुर्तुगेज भासोण हेर भास तांकां कळीत नातली, तशें ते कश्टांत आले. हांव तांचो तर्जुमेदार जालो आनी लोकांक तांचे शर्माव कोंकणीक तर्जुमे केले. आनी हो तर्जुमो करचो वावर तुवें कितलो तेंप केलो? थोडो तेंप. ह्या दिसांनी हांवें एक धर्मीक याजक जावंक मन केलें. तशें म्हळ्यार आर्च बिस्प सोजादे मिनेजसान सांत फिलिप नेरीच्या प्रेरणा वरवीं एक स्थळीय धर्मीक वेळ घडलो. बाप पास्कल दे कोस्ता जेरेमियस तांचो वडील आसलो. 1085 सप्टेंबर 25 हांव त्या मेळाक भरती जालो. तवळ म्हाका 30 आनी 4 वर्सां. थोड्या म्हयन्यांनी म्हाका त्या मेळाचो वडील जावन विंचलो. हांवें ह्या मेळाक नवें रूप दिलें आनी ह्या मेळा वरवीं पवी सभेक विशेश जावन श्रीलंका पवी सभेक जायतें बरेंपण जालें. पूण हांव एक विचारूंक अशें येता, तूं एका धर्माचो ह्या मुखेली वडील जावन श्रीलंका कसो पावलो? हांवें श्रीलंकाक वेची गजाल गुटान मांडावळ केली. बाप पास्कलाक हांवें म्हजी जबाबदारी दिल्ली आनी आर्च बिस्पान 1686 आनी 6व्या वर्साच्या मार्चांत म्हजें एक पोतें
ब्रिवियर आनी एक मीस बेटोवचे थोडे वस्तू संगे हांव म्हजो आनी एक सांगात येजाक एक लायक ब्रदर आनी जुआ नांवाच्या सेवका सांगाता हांव कॅनरा पावलो. सुमार 8 महिने हांव कॅनरांत रावलो आनी मुखल्या वर्साच्या जानेवारांत मलाबार प्रांत्याक गेलो. आमची वळख हेरांक कळोंक नजो म्हणून आमी सोलोनस पैण करतल्या आनी लोकांच्या दान धर्माचे जियेतल्या. मलाबार प्रांत्यांत डच आसल्यान आमी जागृत आसचें गरज आसलें. शेकी एक ल्हान थारवार आमी क्विलोन पावल्या पूण आमच्या लागीं थारवाक फारीक करूंक कांय पयशेच नातले. देखून थारवटीन आमच्यो वस्तू स्वाधीन केल्यो पूण आमच्या नशिबान कोच्चीन डिएसीसीचो आडळतेदार तुवळ क्विळोन आसलो. ताका इकोबार कळीत जातस ताणें आमकां आदार दिलो आनी आमच्यो वस्तू आमकां फाटी मेळोश्यो केल्यो. थंयसर तावन श्रीलंकाक वेची आमी गुपीत मंडावळ केली. हांवें लोप घालिनासतना भिकाऱ्याची मुस्तायकी वापरली. शेकी आमी मार्च म्हयन्यांत ट्विटी कोरेन पावल्या. म्हळ्यार आतां श्रीलंकाक वेची तयार जाय जी आसली न्ही गे. वय ट्विटी कोरिनांत म्हाका एक म्हजो गोंयचो सांगाती एक जेजूज याजाक भेटलो. ताणें आमकां स्वागत दिलो आनी ताचे संगे रावंक अवकाशय दिलो. पूण पासकां बेस्ता दिसा हांवें तेंच्या इगर्जेन मीस भेटयलें आनी थोड्या क्रिस्तांवांक सक्रामेंती दिले. ही खबर भोंवती कळीत जाताना डच कमांडराक म्हजेर दुबाव मारलो. देखून श्रीलंकावेच्या पयणारांचेर दोळो दवरच्याक ताच्या मनशांक आदेश दिलो अशें हांवें जागृत रावचें पडलें. पूण देवान म्हजी आडकळ निवारली. ती कशी? मेजून 3 दिसांनी डच कमांडर अवचित अंतरलो. ताच्या जाग्यार आयिल्ल्याक म्हजे विशीं कांय कळीत नातलें. अशें हांव एका साद्या मनशाच्या नेसणार तरवार सोडलो आनी श्रीलंका वचोंक साध्य जालें. देवाचें निर्मण विचित्र न्ही गे. तरवार म्हाका एक पुर्तुगेज कथोलीक व्यापारस्त मेळ्ळो. ताचे लागीं हांवें म्हजी गजाल आसा तशी सांगली. तो एक देवोत आनी उर्बेस्त क्रिस्तांव आसलो. ताणें म्हाका जाफना पावतस रावोंक घराची विलावरी करता म्हणी भास दिली. त्या काळार ट्विटी कोरेन तावन जाफनाक 3 दिसांचे दर्या पयण आसले. पूण दर्यांत भिरंकूळ वादळ उठलें आनी आमी 20 दीस दर्यांत उरल्यां. 20 दीस आमच्या लागीं खावंक पिवंक कांय नासलें. हेर पयणारा लागीं आसलें थोडें आमकां मेळ्ळें पूण 20 दिसांक जाय पुरतें खाण कोणाय लागीं नासलें. तारवटी बियान आनी बुकेन सलवल्ले तांच्या लागीं त्राणय नासलें. 11 दिसांनी तारवार आसलें सगळें खाण मुगतालें. उपरांत 9 दीस पर्यंत खाण पिवनासतना वळवळ्यांचें जालें. ओहो 9 दीस. शेकी तूं श्रीलंकाक पावलय पूण तुज्या सांगात आसल्या त्या पुर्तुगीज व्यापारिस्ताक कितें जालें? तो मन्नार तावन आनी एका तारवार गेल्लो. तशें जावन आमी एकामेका तावन विंगड जाल्या. आतां जाफनांत तुवें कितें केलें? जाफनांत आमकां वळखीचें कोणी नासलें. हांव भिकारी म्हूण चिंतून म्हाका आनी जुआंक कोणेंय बिडार पर्यंत दिलें ना. शेवटी एका स्त्रियेन म्हाका एक गुडसुलें दिलें. थंय चाराय कुशीनी उक्तें आसलें. 4 कांब्यांक 1 पाकें तितलेंच. म्हजें पैण आनी परिगते वरवीं म्हजी भलायकी इतली पाड जाली की म्हाका वंकूत कडेन सुरू जालें. शेजारचें म्हजी गत पळोवन तांकां कांय कांय पिडा येत म्हणून म्हाका आसरो दिल्ले स्त्रियेक पुरपुरोंक लागली. शेकी थोडे दादले म्हाका आनी जुआंक हांतोळणा समेत उखल न्हू राणा पळोवन सोडून आयले. साईबा बोगोस. दिसाक सुर्याचें वत आनी रातीक राणाचें हिंव. म्हजी निमाणी गडी लागीं पावल्या म्हूण म्हाका भोगलें आनी हांवें म्हज्या मरणाक तयारी सुरू केली. पूण देव आमचे कुमकेक गायलो. लांकूड सोदून राणाक पावल्ले एका स्त्रियेन आमकां पळयलें आनी तिणें आमकां दिसपोट तें इल्लीशी पेजाण दिली. क्रमेण आमी बरें जाल्या आनी थंय तावन आमी जाफना पावल्या. जाफनांत कितें गेलें तुमी? जाफनांत डच कॅल्विनिस्ट प्रोटेस्टंट आसले. तशें जाल्ल्यान हांव जागृतकायेन कथोलिकाच्या सोदनेर पडलो. गळ्यांत कोंत केलें आनी कथोलिकांक म्हजी वळख दवरूंक कुमक केली. हांव एक भिकारी कथोलीक म्हूण चिंतून हेरांनी म्हजी नकलांय केली. गाळी सोवन दवंडायलें. हें सगळें हांवें देवाक भेटयलें. हांव घरा भोंवताना एका कुटुंबान दयाळ दिश्ट गेली.
तेकुटाम कथोलीक म्हूण म्हाका तक्षण स्वस्थ जालें. एक दीस त्या कुटुंबाच्या दादल्याक एक सुरें भेटलो आनी तांकां एक कथोलीक याजकाची गरज आसा की म्हूण सवाल गेलें. तो मनीस रडलो आनी देवान तसली कृपा फावो केली तर आपूण भागी म्हणालो. थोड्या दिसा उपरांत ताच्या एका इश्टा संगी तो म्हाका भेटलो. कित्याक म्हज्या भिकारी अवतारांत कांय मिस्तेर आसा तें ताका येदुभाव जाल्लो. हांवें तांकां म्हजी वळख सांगली आनी तांणी म्हाका लक्षिल्ल्या कथोलिकांक म्हजी सेवा मेळाशी केली. अशें कथोलिकांक जायत्या काळांत हांव लिपोवन गेल्ले सक्रामेंत फावो जाले. तांणी म्हज्या रावपाची वेवस्था केली. अखरेक तरी देव पावलो. पूण ह्या अंतर पावाचे तर हांवें सोडून एक वर्स रागाचें पडलें. तांचे मदें एक ह्या जाका आसा म्हणून थंयच्या कथोलिकांक बक्षो संतोश अपरिमीत म्हूण येत. सडावत रातीं घुटान मिसलतालें आनी कुमसरायें जातालें. पूण तांकां दुस्मानाची भिरांत आसली देखून तिलाले नांवाच्या एक ल्हान हळ्ळेंत रावपाची वेवस्था केली आनी थंयत हांव लक्षिल्ल्या हळ्ळेंत वावर सुरू केलो. हळ्ळेच्या लोकान म्हजी जतन घेतली. विपर्यास हो सडावत गवळ्यान शेळयांक जतन घेवची, पूण हांगा शेळयांनी गवळ्यांची जतन घेतली. हे सगळें देवाचेंच योजन म्हूण दिसता न्ही गे? देवाचें योजन आमच्या नाटापूंक जायना. म्हज्या वावराक देवान भरपूर फळ दिलो. कथोलीक तांच्या बावार्थांत थीर जाले आनी थोडे प्रोटेस्टंट पर्यंत बावार्थाक फाटीं परतले. संजेची मागणी आनी गीतां आयकली आनी डच प्रोटेस्टंट थंड जाले. पूण कितें जालें? 1690 क्रिसमसा दिसा जाफनाचे कथोलीक तीन घरांनी जमले. हांवें तीन मिसां भेटोवची मांडावळ केल्ली. हांव येता पर्यंत तेच करची आलोचना तांणी केल्ली. हांव पयलें मीस भेटोवन गेल्लो मात्र तितल्यार जाफनाच्या कमिशन जनरलाचे शिपाय आयले आनी सगळ्यांक वेडो घालो. आल्तार तांणी नास केली. ही म्हाज्यो फुटयल्यो आनी जमलेल्या क्रिस्तांवांक कैद केलें. देवाच्या निर्मोण्यान हांव बचाव जालो. सादारण कितल्या लोकांक कैद केलें आसतलें? सरी सुमार 300 लोक जायत. दुसरे दिसा सगळ्यांक कमिशना मुखार हाडलें. भुरग्यांक आनी स्त्रियांक वचोंक सोडलें. दादल्यांक दंड घालो आनी ग्रेस्त 8 जाणांक उडयले. तांतलो एकलो डॉन पेद्रो, तो ग्रेस्त असो न्हू उंचले कुळयेचो मनीस आसलो. तो म्हजो व्हड अभिमानी आनी हिताचे जिंतकी आसलो. कमिशनरान 8 जाणांक एक विसवण करूंक सांगली, प्रोटेस्टंट जावंक वा मोर्न. कसली विसवण केली तांणी? पेद्रो ताच्या बावार्थान तीर रावलो. ताका ताणें दग दिलो. शेवटी ताका सांकळ्यांनी बांदून बंदेंत गेलो. हेरांक तशेंच केलें. थोड्या दिसांनी पेद्रो अंतरलो. पूण मरताना हेरांक ताच्या बावार्थांत तीर रावंक ताणें उलो दिलो. तांणी तांचो बावार्थ सांडलो ना. कसलो बावार्थ आनी कसली साक्स? बंदेंत तांकां दग दिलें. तांचे कर्ना काम करयलें. अशें थोड्या तेंपान तेय अंतरले. तूं खंय लिपलय? जाफनाच्या राणांत. म्हाका उक्त्यान कितेंच करूंक जालें ना. शिपायी सगळ्यांनी म्हज्या सोदनेर आसले. हांवें जाफनांत रावचें आपायचें म्हूण चिंतून हांवें पुटलामाक वेसो निर्धार केलो. थंयसर पुर्तुगेजांनी बांदली एक इगर्ज आसली आनी सोडून 1000 क्रिस्तांव लोक थंयसर आसलो. आनी थंय डच नातनातले जाल्ल्यान उक्त्यान बावार्थ जिवंक साध्य आसलें. 1 वर्स हांव पुटलामांत रावलो आनी शेळयल्ल्या बावार्थ्यांची काळजां जिवाळ केलीं. पूण कँडी वेची म्हजी आलोचन म्हाका केदाळे दोसताली. कँडी वचूंक कांय कारण आशिल्लें? फाटल्या 22-23 वर्सांत हांव न्हू थंयच्या लोकांक याजकाची सेवा नातली. 1662 वर्सा थंयसर आसलो पुर्तुगेज जेजवीत बाप वेर्गोस देवाधीन जालो. तशें आसता तांकां ह्या जागाची गरज आसली. देखून कँडी वचून थंयच्या क्रिस्तांवांक सक्रामेंत दिवंक हांव अत्रेकतालो. थंयसर कांय डच्चांचे प्रॉब्लेम्स नातले गे? उपाद नातले गे? कँडी तांच्या आदीन नातले. कँडी सोराई विंगडच आसलो. तो क्रिस्तांवांक विरोध नातलो. पूण युरोपियनांनी
ताच्या राजाक येवचें तो खंडीत पसंद करिनासलो. ताचें राज्य ते स्वाधीन करता म्हणून कांय भियोलो आसतलो. सारकें. तो अपरिचीत मनशांक ताच्या राज्यांत येवंक दिनासलो आनी आयिल्ल्यारी पाटी वचोंकय दिनासलो. हांव युरोपियनय तरी पुर्तुगेज गोंयांत हांव आयिल्लो जाल्ल्यान म्हाका कँडी वचोंक सुलभ नासलें. पूण तुका थंय वचनासतना विशय नासलो. वय 1692 वर्साच्या आगोस्तांत आंतोनियो सोत्तो नांवाच्या पुर्तुगेज व्यापारिस्ताच्या आदारान हांव कँडी पावलो. आंतोनियोक कँडी रायळ आसतनांत वळखीचे मनीस आसले. कँडींत ताका एक गरी आसलें. आंतोनियोन ताच्या सयऱ्या मुखांत म्हाका कँडी राज्यांत रावंक रायळ परवानगी हाडूंक प्रयत्न केलें. पूण तसो सयरो प्रोटेस्टंट जाल्लो आनी कातोलिकां विरोध आसलो म्हणून आंतोनियो कळीत नासलें. ताणें आंतोनियो पुर्तुगेज दलाली आनी हांव एक पुर्तुगेजांचो गुडाचारी म्हणून रायाक शिकोवन दिलें. आनी तुमची गत पाड जाली. सारकें. रायान शिपायांक हाडन आंतोनियोक आनी म्हाका आनी म्हज्या सेवकाक जुवांक कैद केलें आनी जैलांत घालें. 5 दीस आमकां उदक पर्यंत दिवंक ना. थोड्या दिसांनी विमला धर्मा सुर्या दुसरो कँडीचो राय खुद्द आमकां जैलांत भेटोंक आयलो. पूण तो मैपासी आनी बऱ्या व्यक्तित्वाचो राय तशें म्हाका दिसलो. तो आमच्या लागीं उलयलो आनी आमी निरापराधी म्हूण ताकाय स्वस्थ जालें. ताणें तक्षण आमकां जैलांत हांव सुटका दिली आनी म्हाका रावपाक एक बरें घर तशेंच रावळेरांत हांव जेवणाची विलेवरी केली. पूण हांव हांगासर एका रितीचो बंदिवान तशें आसलो. तशें कितलो तेंपो तशें? सोडुणें 1 म्हयनो जायत. तोवळ हांवें 46 भास शिकोवंक सुरू केलें आनी जुवांक लातीन भास शिकयली. ताका यजकी शिकपाक दिवची आलोचन म्हाका आसली. म्हाका खंयच्या कारणा खातीर बंदिवान केलें तें म्हाका कारण कळीत नासलें. हांवें म्हज्या कुडांत ल्हान एक आल्तार मांडली आनी मागणें रजार सुरू केलें. सायबिणीची लदीन म्हळी आनी नातालां फेस्ताक मीस ही भेटयलें. सवकास क्रिस्तांवांनी म्हाका भेटोवंक आनी कुंभार घेवंक सुरू केलें. रायान तांकां कांय आडखळ केली ना. अशें दिसपडतें मीस सुरू जालें. दोतोर न्हू, शिकोप, बौतिज्म, लग्न एक एक किस्सो सुरू जालें. 2 वर्सां उपरांत म्हाका सुटका मेळ्ळी. पूण हांवें कँडी शहर सोडिनाशें म्हाका सत्राय ताणें दिली. पूण उपरांत तुवें कितें केलें? थोड्या कातोलिकांचे कुमकेन हांवें एक इगर्ज बांदली. सान फ्रांसीस सावेरान कँडींत पयली इगर्ज उबारिल्ली आनी तांतूंत पयलें मीस भेटयल्लें खंय. पूण हांव कँडी पावतना त्या इगर्जेचो कांय गुर्त पर्यंत नातुल्लो. देखून हांवें 9 इगर्ज बांदली आनी तांतूंत लोकांक दिसपडतें शिकोवन दिलें. पिडेस्तांची भेट केली. म्हाका शहर सडन वचनाशें कठीण सत्राय दिल्ली तरी हांव थोडे हळ्ळे गेलो. पूण ही गजल कोणाकच कळी जाली ना. दीस पाशार जाताना कँडींत बावार्थ जिवाळ जालो. नवे क्रिस्तांव सडले आनी थोडे रायाळ कुळयेचे क्रिस्तांव जाले. पयगी. पूण तितल्यार अडकळी आनी विरोधपण सुरू जालें. कोणातोन? रायातोन? राय विमला धर्मा सुर्या बुद्धिस्ट आसलो तरी तो म्हाका मस्त गौरव दितालो. हें पळोवन बुद्धिस्ट मुखेली आनी याजाक मसरान भरले. रायाचो एकलो आप्त फ्रेंच व्यापारिस्त तांच्या संगे मेळ्ळो. तो फ्रेंच व्यापारिस्त लानेरोल नांवाचो पुर्तुगेजांक आनी कातोलिकांक दुस्मान आसलो. तांणी म्हजे विरोध रायाक शिकोवन दिलें आनी म्हाका ताच्या राज्यांतलो गडी पार करिनासल्यार पुर्तुगेज राया विरोध झूज म्हणून राज्य तांचे अधीन करतले म्हणून रायाक बेस्टायलें. पूण रायान सुरवेर तांचे उतार गुमान करूंक ना. रायाक क्रिस्तांव धर्माचेर मस्त गौरव आसलो. पूण दुस्मानांनी अख्ख्या राज्यांत आशांती आनी कडकाय उठयली. हांगासर राय कत्रेन शिरकलो. पूण तुका गडी पार करूं ना मू? ना. तितल्यार देव आमच्या पक्षान रावलो. त्या वर्सा श्रीलंकांत पावसूच आयलो ना. सडावत मे म्हयन्याच्या मदगात येवचो पावस आयलोच ना. उदक नासतना दुकळ पडलो. शेतां भाटां पणगील पडलीं. लोकांक जेवंक खावंक मेळ्ळें ना. पिडा शिडाय सुरू जाली आनी डच्च
ह्या परिगतीचो फायदो उठोवंक राखून आसले. दुसरो उपाय नासता रायान बुद्धिश्टी याजाका लागीं पावसा पासून मागोवंक आनी बलिदानां भेटोवंक फरमायलें. बुद्धिस्ट पुजारिणी बुद्धाची इमजे मुखार फुलां अर्पिलीं, गितां गायलीं, फिर लुके फुंकल्यो, पूण पावसाची कबार आसनातली. उपरांत मंत्रवादी आनी जादूगारांनी तांणी प्रयत्न केले, पूण पावसाची एक शेण आयली ना. शेवटी रायान हांवें पावसा खातीर मागोवंक विनंती केली आनी हांवें रायाक पावसाचो भरवसो दिलो. शहरांत हांवें एक अल्तार मांडली आनी ताचेर एक क्रुसिफिक्स दवरली. लोकांक एकठांय केलें आनी दिंबेर पडून मागलें. थोड्याच घडयांनी मोडां दिसलीं आनी शिरंदरेचो पावस वतलो. भुंयभाटां, न्हंयो, व्हाळां उदकान भरलीं. इतलो पावस आयल्यार अल्तार भिजलीं ना आनी आमचेर पावस पडलो ना. हें पळोवन राय इतलो विजमीज जालो की म्हजो देव खरो देव म्हूण पतयलो. ह्या आसर्या वरवें सबार जाणांनी क्रिस्तांव भावार्थ स्विकार केलो आनी दुस्मान लजेक पडले. सगळें देवाचें निर्मण न्ही गे. ह्या आसर्या उपरांत रायान म्हाका ताच्या अख्ख्या राज्यांत वचोंक परवानगी दिली. हांवें तसो फायदो उठयलो आनी कोलंबोक पयण केलें. पुर्तुगेजा वरवीं थंयसर क्रिस्तांव बाबार्थ उंपुल्लो, पूण उपरांत तो बहुस्क जाल्लो. इगर्जो देवळां जाल्लीं, इस्कोलां दांपल्लीं, ह्या जागांक गडी पार केल्लें. ह्या वरवीं प्रोतेस्तांत वाडिल्ले, थोडे कथोलीक गुटान तांचो बाबार्थ पाळताले. म्हजें येणें तांकां देणें जालें. जायते कथोलीक प्रोटेस्टंट जाल्ले पर्यंत फाटीं आयले. तितल्यार डच अधिकारी म्हजे सोदनेर पडले आनी सड काळ थंय रावचें आपायाचें म्हूण समजून हांव नागोंबो गेलो आनी थंय तावन हेर शहरांत गेलो. थोड्या म्हयन्या उपरांत हांव पाटीं कँडीक आयलो. म्हजो वावर कळी जावन कोच्चीन तावन बिस्पान म्हाका दोग सहायक याजक धाडले आनी म्हाका श्रीलंकाक विघार जराल जावन नेमाक केलो. पूण कोच्चीनच्या बिस्पाक आनी श्रीलंका कसलो संबंद? श्रीलंका तवळ कोच्चीनच्या बिस्पा आदीन येतालें. तवळ पेद्रो पाचिको कोच्चीनचो बिस्प आसलो. थोड्या म्हयन्यांनी तिसरो याजक आमकां फावो जालो. अशें आमी सगळ्यांनी संगता मेळोन उर्बेन वावर केलो. 5 वर्सां पाशार जालीं. परत एक अनवार आयलें. अय्यो, हें घालें अनवार? उरुरें 1697 वर्स. सगळ्यांनी उरुरें सुरू जालें. लोक कसलो जायतो लोक मेलो. थोडे रहणाक दावले आनी थंय तांकां मुंजातींनी ग्रासिलें. राय पर्यंत आपलें रावळेर सांडून गेलो आनी हळ्ळेंत रावलो. रस्त्यार मोडीं पडलीं आनी सुण्यांनी गेलीं. आनी तुमी कितें केलें जुजेवास? आमी याजकांनी रात दीस पिडेस्तांची सेवा केली. जात धर्म पळयनासतना आमी पिडेस्तांक आदार दिलो. खाण वखद दिलें. मोरतेल्यांक सक्रमेंत दिलें आनी मेल्ल्यांक निकेपिलें. इगर्जो पिडेस्तांचो आसरो जालो. एका वर्सा उपरांत पिडावणी जाली. लोक तशेंच राय शहराक फाटीं आयले. रायान आमची सेवा वाखाणली आनी क्रिस्तांव बाबार्थाक गौरव दिलो. आनी पिडा सांबतास तुमी कितें केलें? हांवें तेंकां वचोंक मन केलें आनी थंय खंडगामा हळ्ळेंत जाल्लें एक घडी तुका सांगता. आयक सांग सांग. ते हळ्ळेंत पादवाच्या सा आंतोनीचें ल्हान कोपेल आसलें. थंयसर कातोलीक मीस आनी तेर्स करताले. थंयचे सरकारी अधिकाऱ्यान कोपेल नासकरन गुदामां बांदूंक आलोचन केली आनी इमाज्यो फुटयल्यो. क्रिस्तांवांनी विरोधपण दाखयलें आनी सा आंतोनी लागीं मागलें. थोड्याच दिसांनी त्या अधिकारीक ताच्या हुद्द्यांतावन बरखास्त केलें. त्या अधिकारीक ओड लज जाली, देखून तो फारीकपणाक आशिल्लो. उंचल्या अधिकारीक लॉन्स दिवन परत ताच्या हुद्द्याक आयलो. तो इगर्जेन जेवलो आनी पियलो. क्रिस्तांवांक हें सोसूंक जालें ना. दुसरे रातीं ताका आर मारली. आपल्या पयशांनी वैजांक हाडून भलायकी सारकें करचें प्रयत्न ताणें केलें, पूण कितेंच फायदो जालें ना. ती देवान दिल्ली शिक्षा म्हूण तो वळखलो.
क्रिस्तांव मुखेल्यांक आपोवन आपली सूख वळखलो. तशेंच तांणी ताचे पासून मागोवंक विनंती केली. आल्तारे लागीं वाती पेटयल्यो, दुबळ्यांक दान धर्म केलें. क्रिस्तांवांनी ताका बक्षिलें आनी ताचे खातीर मागलें. थोड्या दिसांनी तो बरो जालो आनी ताच्या पयशांनी ताणें नास केल्ली गरज परत उबारली. आनी क्रिस्तांव पुणी जालो गी तो संवसार एक कुशलायेचो गुलाम जाल्ल्या ताका क्रिस्तांव जावंक फावो जालें ना. म्हज्या सहायकाक हांवें विविध शारांची जबाबदारी दिली. म्हजो वावरू बुद्धिस्टांक बरो लागलो ना. तितल्यार कोलंबोच्या डच्चाधिपतींनी म्हाका कैद करूंक शिपाय धाडले. तवळ हांव गुरबे वेल्ले हळ्ळ्यांत जियेतालो. म्हाका फळाफळ घेवंक जाली ना. शिपायांनी घराक वेडो घालो, म्हजी सदना केली. पूण देवाच्या दयेन हांव शिपायांक दिसलो ना. म्हळ्यार तांचे दोळे बांदल्ल्या परी जाले आसतले. वय तेय देवाचें आसरें म्हणत शिपाय गेले. ते गेल्ले सावें म्हजें पयण केलांनी न्हय उतरून सीतावाक्का शारा केलें. तितल्यार क्रिस्तांवांक बुद्धिस्तान तावन कँडींत दोगदोणी सुरू जाली. बाब करवालो रावपाचें घर नास केलें आनी तो जागो एक बुद्धिस्ट मुखेल्यान स्वाधीन केलो. तो राया लागीं गेलो आनी क्रिस्तांव धर्म परगटिनाशें तशेंच म्हाका केळणींत येनाशें फर्मावंक विनंती केली. राय तशें करूंक कबूल नातलो देखून ताणें रायाक दंगो उठोवची बेश्टावणी केली. बाप करवाल्लोक कैद केलो. थोड्या दिसांनी बुद्धिस्ट मुखेल्यानय ही गरज नास केली. पूण देवान त्या मुखेल्याक शिक्षा दिली. ताका आर मारली. ताका सोलोंक जालें ना. ताची जीब कुसली आनी सगळे कुडीर फडफडले. वळवळून तो मेलो. ही खबर म्हाका मेळटना म्हाका बेजार जालें. हांवें कँडींत केल्ल्यो सगळो वावर निर्फळ जालो तशें म्हाका भोगलें. 1690 वर्सा हांव धैरान कँडीक भायर सरलो. पूण म्हाका कँडींत वेचें आपायचें म्हूण सत्राय दिली. पूण राय म्हजो अभिमानी आसल्ल्यान हांवें धैर्य घेतलें आनी लोकांक लागीं हाडन नास केल्ली गरज परत बांदूंक आलोचन केली. पूण तितल्यार म्हजी भलायकी बिगडली. रायाक ही खबर मेळटास ताच्याच वैजांक धाडन म्हाका ताणें आदार दिलो. ही गरज सोंपतास ती हांवें अहंकार मोरयेक समर्पिली आनी लागसार एक वस्ते घर तशेंच एक आस्पत्र बांदली. आनी हाका तुजे दुस्मान वगैरे रावले हें पळोवन ना. ताणीं परत्यान तांच्यो हिकमत्यो सुरू केल्यो. पूण देवा मुखार आड रावंक कोण सगत ते चलवले. म्हजे विशयांत रायाक दिल्ली दुरां फोट म्हणून राया कळीत जालें. अशें आनवारांनी वारलें म्हूण येत. तुका श्रीलंकाचो पयलो बिस्पू जावंक अर्हता आसली अवकाश आसुल्लो म्हणलें अशें आमी आयकलां. पूण तूं कित्याक तें बिस्पू जावं न्हय थंयसर? म्हज्या वावरा विशीं पापा क्लेमेंट 11 कबार पावल्ली आनी हे विशीं ताका भोव संतोश जाल्लो. देखून म्हज्या वावराक आदार दिवंक आंतियोकांत पत्रियोक मोन्सिंजोर मेलार्ड दे बोर्नोनाक सुचन दिल्लें. श्रीलंका कोच्चीन दियेसीस जावन स्वतंत्र दियेसीस करूंक आनी म्हाका श्रीलंकाचो प्रथम बिस्पू जावंक. पूण म्हाका खुशी ना. देखून ती आलोचना हांवें साडीचे पडली. तूं 60 एका मध्यम प्रायेचेर मरण पावताय, हाका कितेंय कारण आसा? 23 कळनासतना वावरकन म्हजी भलायकी बिगडली. म्हज्या काळार आतांचे बरी रस्ते नातले. तशें आसता राना मोल्यांत पैण आनी रावप मेळिल्लें खाण पिवन विशेवन आसता वावर रावंक टिकणो नासता भोंवडी आनी देगदोणेचें बें कुडीक तशेंच मतीक कठीण कश्टांचें जालें. अशें जावन म्हजी उर्बा आनी भलायकी सांगता गेली ना. 1710 जानेरांत हांव तापान पडलो. पूण फवो ती चिकित्सा मेळनासतना शेकी कँडी आयलो. इल्लो बरो जालो पूण म्हज्या पांयांनी सकत नातली. तशें जाल्ल्यान सोलोंक कस जातलें? देखून बैलांच्या गाडयेर वेतालो. एक पोटी पिडेस्त ताका सक्रमेंत दिवंक गाडयेर वेताना बैलाची गाडी पर्वतांत निसरून हांव गाडये सांगता पर्वताच्या मुळाक पावलो. म्हजी मोत सुकल्ली. पासकां फेस्ता पर्यंत हांव कसतलो.
उपरान परत्यान थापान पडलो. म्हजे पांय आर मारले बरे जाल्ले, म्हजें तोंड दंपूंक कसतालें आनी म्हज्या उजव्या काना लागीं वडये घाय जालो. हे वरवीं हांव वळवळ्ळो, उलोवंक कसतलो आनी वोंट हालोवंक जालें ना. म्हजी निमाणी घडी लागीं आसा म्हूण म्हाका भोगलें. म्हाका मीस भेटोवंक कितें जालें ना. शा, निजाय की भिरमोत, भिरमोतीची गजाल. डिसेंबर म्हयनो आयलो, 10 दिसांचे रेतिरे वचो मौन केलें, पूण रेतिरेच्या 6व्या दिसा मोतयेन जालो. तशें जावन रेतीर सांडली. 9व्या वर्साच्या जानेर 7 तारखेर विगार जरालाच्या हुद्द्यांतावन सुटका मागोवन कोच्चीन बिस्पाक पत्र बरयलें आनी म्हज्या मरणाक हांवें तयाराय केली. शेकी जानेराच्या 16वेर सकाळीं हांव कुमसार जालो. जायतो क्रिस्तांव म्हाका पळोवंक आयलो. तांकां हांवें कोंतां दिवंक सांगलें. सांजेर म्हजो कॉन्फेसर बाप इनास आल्मेडा पावलो. ताचे लागीं हांव परत कुमसार जालो. ताणें म्हाका माकणेचो सक्रामेती दिलो. उपरांत क्रुसिफिक्स हातींत घेवन वावडपाचें विधान म्हणलें. सोडुणें मोद्यान रातीं जेजूचें नांव उसारनस हांवें प्राण केलो. मोटवे आवदेचें तरी एक फळा बरी आसा की जिणी तुमची. म्हज्या मरणाचें खबर आयकून रातींच लोक जमलो. वीर नरेंद्र सिन्हा रायाक खबर ही मेळटस, ताच्या रावळेराच्या क्रिस्तांवांक म्हज्या मरणाचे रितींत वांटेली जावंक ताणें रजा दिली. जायत्या लोकान म्हजी निर्जीव कुडीक तांचो मान अर्पिलो. आनी 3 दिसां उपरांत जानेर 19वेर हांवें सुबारल्या अहंकार मोर्याचे इगर्जेंत म्हजी कूड निकेबिली. तुका कोणें आनी केदळा सांत म्हूण पसरलो. 1637 वर्सा तवळच्या कोच्चीनच्या बिस्पान फ्रांसिस्कोन ही प्रक्रिया सुरू केली. तरी गोंयच्या आर्च दियसिजीन ही नव्यान केली. आनी 1995 वर्सा जानेर 21वेर म्हाका पापा जुआंव पावल दुसऱ्यान भगवंत म्हूण प्रसारलो. शेवटी पापा फ्रांसिसान 2015 वर्सा जानेर 14वेर म्हाका श्रीलंकाच्या कोलंबोन सांत म्हूण पसरलो. अशें कॅनारांत हांव वावुरलो प्रथम सांत जालो. कॅनारांत वावुरलो प्रथम सांत म्हणटना आमकां व्हडा अभिमानाची आनी भोव खुशयेची गजाल. तुवें आमच्या करावळी प्रदेशांत कॅनारांत तुजी जायती सेवा दिलाय आनी आतां प्रस्तुत आमी सगळे ह्या पिडेंत साबार जाण कश्टार आसात. देखून तुज्या मागण्याची गरज आमकां आसा. आमच्या सगळ्या पासून सगळ्या मनशा कुळा पासून तुवें मागाजे अशें हांव तुज्या लागीं विनंती करतां. आनी अखरेक अखंड मनशा कुळाक कसलो एक संदेश तूं दिवंक शकताय. बावार्थ आमची ग्रेस्तकाय. बावार्थ सर्गींच्या राजाक उजवाड. देखून बावार्थी जिणी जियोवंक सडीत प्रयत्न करा. संवसारे जिवीत 4 दिसांचे. आमचें शाश्वत घर सर्ग. देखून थंय आसूं तुमची दिश्ट आनी तुमचे जिणयेचो शेवट. साजूजे वाज, तुवें दायजी वर्ल्ड वीक्षका लागीं भोव सविस्तार रितीन उलोवन तुज्या जिणयेचो अनुभव आनी शांतीपणाचें तें पैण आमच्या संगाता वांटून घेतल्याक परत एक पावटी समेस्तातर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. मोगाच्या वीक्षकांनो, सांता लागीं संवाद ह्या कार्यक्रमांत आज सांजूजे वाज आमच्या संगाता आसले. तुमकां गोत्त आसा आनी हो पात्र भोव अपुर्बाय रितीन तुमच्या मुखार सादार केल्ली किर्त आमचो मोगासो अल्विन मिरांदा हाका फावो जाता. आदीं बंटवाळचो आनी प्रस्तुत जप्पून तूं ताजी वस्ती. एक बरो नट, जायत्या धार्मीक नाटकांत ताणें पात्र घेतलात आनी साबार धार्मीक नाटकांनी ताणें नटन केलां. तो एक वृत्तेंत उद्यम जावन आज अपुर्बायेन ताजो पात्र ताणें हांगासर आमच्या मुखार सादर केला. आनी हाका कारण जावन आसा मनादीक बापू रोनाल्ड सेरावो आमचो रेक्टर जप्पू सेमिनारी. आमकां सगळ्यांक कळीत आसा फाटल्या 16 सांत सांतिणीक आमच्या मुखार दवरून आज 17व्या पावटी एका सांताक आमच्या मुखार तांणी सादर केला. तांचेंच चिंतापू आनी तांचेंच निर्देशन मुखार आनीक जायत्या सांत ह्या सांतिणीक तुमच्या मुखार हाडचें प्रयत्न आमी करता. पळयता रावा दायजी वर्ल्ड 24/7. नमस्कार. सांता लागीं संवाद, अ डायलॉग विथ सेंट्स.